मोगाळ भावा बहिणीनो आज पवित्र सभा बघेवन हांव कार्मेलीच्या टेम्पलान भेटेल्लें स्मरण करता। पवित्र पुस्तकाच्या बरपा भायर सांत याकोबाच्या सुवातेंत सांगिल्ल्या प्रमाणे मरियेच्या जल्मा पयलें तिच्या आवय बापूय सांत जोखी आनी सांत अण्णा हांकां सर्गींत हांव एक संदेश मेळ्ळो म्हणून तुमकां भुरग्यां जल्मतले आनी त्या भुरग्याक तुम्ही देवाक समर्पण दिचे। सांत जोखी आनी सांत अण्णा आपल्या आंगोणेप्रमाणे 3 वर्सांचे आपल्या दुवे मरियेक जेरुसलेमच्या टेम्पलांत देवाक समर्पिले। गब्रियल दूतान मरियेक बरी खबर हाडिल्ल्या वेळार ती देवाच्या कुशेक कल्तिमान घालता आनी ती म्हणटा आपूण सोम्याची चेरान दासी तुझ्या सगळ्याप्रमाणे मुजेतेन जावन। मरी सोम्याची चेरान दासी जावन कलतेपणान माय मोगान आनी विधेयपणान जियेल्ले वरवीं मनशाच्या हातांनी बांदयेत जाल्ल्या देव मंदिरा प्रास वर्ते मंदिर ती जावंक पावली। वर्त्या ज्या भितरान देव तिचे थंय वस्ती करतलो आनी सोडणीच्या वावरान तिचो पात्र केळोवंक देवान तिका पवित्र केली। मरिया आमकां तिची देख घेवंक आपण दिता। मरिया बरी आमी संवसारी वशातावन पयस रावन आमकांच कांयच फाटीं दवरिनासतना देवाक भेटोवन दिवंक जाय। मरियेची कलतेपणाची देख आमी घेवया, मरिये बरी आमी जावया आनी आमचे क्रिस्त जिणी फळाबरीत करया। सांतान मायेचे उदरी पापा बिन माणिक जल्मला सांत जोखीम बापा